गेले जवळजवळ 7 वर्षांसमोर हांव अध्यक्ष पदाचेर आहा आनी हे काम कार्यकाम करपा खातीर इतली उमेद येता केन्ना आतां रामनाम जोशी येयला पळय आमच्या गोंयांतले काने कोपऱ्यांतले जे भाविका ते ह्या आमच्या मुद्दामून आमच्या देवस्थानाक भेट दिवपाक येता कारण आमच्या वाड्यार पयलीं जशें दादूबाईन सांगलां की फ्रांसीस एंथोनी घाताले ते आतां आमच्या मदीं ना त्या खातीर आतां आमच्या वाड्या वयले आमच्या समाजाचे जे आमच्या वाड्यार रावतात ते एक ल्हान भुरग्याचे जे गुलुकुरान शिकून येयल्ले आहा ते आयज हांगासर गीत रामायण सादर करतात ते आनी इतले सुंदर तेचे वाणी आहा की आयज अख्खो मंडप आमचो भरलेलो आहा ते आयकपाक आमचे नाजीबाब सुद्दां आयकोन सुद्दां तुमचें मन इतलें भावूक जालें की ते म्हणपाक लागले म्हाका ह्या भुरग्याक कितें तरी आपल्याक दिवन दिसता सो आपल्याक एकटा कितें तरी दिवन दिसता म्हणटकीर तो आमकां कितें तरी दिवपाक जाय आपल्याक ते इतले सुंदर गाता हे तुमच्या तुमी पळयलां आसतलें हे सगळे आतां जितले भावीक आहात तेंच्यांनी पळयलां तेन्ना हांव लोकांचे कडेन मागता की अशें आमचो प्रेम देवा वयलो प्रेम असो कायम दवरचो अख्ख्या जगाभर आयज रामनवमी मनयता तेन्ना हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक तशेंच त्या भारताच्या लोकांक एक संदेश दिवंक सोदता की ह्या रामनवमीचे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता तशेंच हांव म्हणटा कितें अशें ह्या कलाकार आहा पळय हेंची प्रसिद्धी आनी फुडें वाडची आनी आमचे देवस्थानाचें नांव वाडचें आमचे वाड्याचें नांव वाडचें आनी आमचे तेंचे लोक प्रसिद्ध अशें नांव जावचें हांगासरल्यान अशें हांव देवा कडेन मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं गोंयकारांक रामनवमीच्यो हार्दिक शुभेच्छा। आज आम्ही वेस्तावाड्यार श्रीराम देवस्थानान आसा आनी अत्यंत सुंदर असो कार्यक्रम भितर चालू आसा। आमचेच वास्कोचे द्रिशल आनी ऋषिकेश च्यारी हांचे सुरेल आवाजान गीत रामायणाचो प्रोग्राम चालू आसा आनी इतलें बरें दिसता। हे ल्हान भुरग्यांक आमी म्हणजे भुरगे बरे ल्हान आसतना आमी तांकां पळयलां
ल्हान ल्हान हातूंतल्यान कशी तांची कला उबारून आयल्या एका खूब कडेन तांच्या शिकून तांची आज तांचे जो आवाज आसा इतलो सुंदर तरेन ते गीत रामायण सादर करतात. खरें वास्कोकार म्हणून आमकां खूब बरें दिसता, अभिमान दिसता की आमचे भुरगे इतले टॅलेंटेड आसा आनी ही कला तांणी जगभर पावोवची, गोंया भायरूय पावोवची आनी अशेंच तांकां यश आवडटा. रामनमीची उमेद परबी आयज मेस्तावाड्या भागात आमी ल्हानपणासून रामनमीक आनी रामनमी मनोवपाक हांगा येता. आनी आयज आमी पयलीं पासून आमी फ्रांसिसाकूच पळयता तेन्ना रामगीत गाता तेन्ना, पूण आयज आमचे गुरुचारीचे दोगूय सुपुत्र कुशल आनी ऋषिकेश हेंच्यांनी आयज रामायण गायलें. खरेंच आनंदाची गोश्ट. दोन ल्हान भुरगे जे आयज गाता आनी इतले सुंदर गाता पळोवन आमकां बरें दिसलें. ते ही येणारी पिढीत मेस्तावाड्या रामनमीक फुडें घातली अशीच अपेक्षा करता. आनी सगळ्यांक लोकांक आमच्या वास्कोच्या लोकांक मागता तेंच्यांनी मेस्तावाड्या येवपाचें आनी भव्य तेंच्यांनी सुंदरशे दृश्य केला आसा, आमचे सुंदरशे मंडप केले आसा, ते तुमी येवचे आनी रामाचो आशिर्वाद घेवचो इतलें सांगून देव बरें. आज सगळ्यांक गोंयकारांक पयल्यो रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता. दर वर्सा प्रमाणे आमी आज मेस्तावाड्यार श्रीराम देवळान हांगा आयिल्ले आसा आनी ह्या देवस्थानाची समिती वर्सान वर्स वेगळे वेगळे कार्यक्रम ह्या निमित्तान दवरतात. रामायणाचेर सगळी आमी पदां आयकिल्लीं, आमी गायन जाता आनी लास्ट टायम आमचो एंथनी आयिल्लो. तो सदांच आमकां एक क्रिस्तांव आसून पसून इतले सुंदर रितीन तो रामायण म्हणटालो आनी वर्सान वर्स तो ती एक हें करतालो. आज आमकां सगळ्यांक तांची उणीव भासता, पूण ती उणीव भरून काडपा खातीर आज आमचे दोन वास्कोचेच सुपुत्र आनी ह्या समाजांतलेच दोन भुरगे आज खंय तरी इतले सुंदर आज ते रामायण म्हणटात. सो खंय तरी जरी आमकां आज एंथनीची उणीव दिसली तर ह्या दोनूय चारी बंधूंनी म्हाका दिसता ती उणीव आज भरून काडिल्ली आसा. प्रभू श्री राम हो सगळ्यांचोच आराध्य दैवत. आज सगळ्यांक देशभर आज प्रभू श्री रामाची आज खंय गर्जना जाता, आज अभंग जाता, तांची गायन चालू आसा, तांची हें करतात आनी प्रभू श्री राम आमी सगळ्यांचेच एक लाडके अशें दैवत आसा. आनी आमी सगळेच आमी पळयलें की लास्ट एक वर्सा फाटीं पसून आमकां आमच्या सरकारान म्हणजे एक भव्य अशें राम देवूळ बांदून आमकां खंय तरी सगळ्यांकूच जे इतले वर्साचे आमचे स्वप्न आशिल्ले ते पुराय केले. आनी ह्या रामनवमीच्या निमित्तान हांव समेस्त गोंयकारांक तांचे बरें आरोग्य, तांकां आयुश्य लाभचें अशें मागता आनी ह्या वाठारांतले म्हज्या वास्कोकारांक सगळ्यांक बरें बरें जावचें तांचे. आज सगळ्यांची प्रभू श्री रामाची कृपा ही सगळ्यांक आमचेर आसची आनी सगळ्यांचें नंदनवन जावचें. जशें आमी म्हणटात की राम राज्य आशिल्लें, ते राम राज्य काय कशें आशिल्लें आमकां खबर ना, पूण जें आमी आयकता एक बरें राज्य करपाचें आज सगळ्यां भितर आमी एक प्रयत्न करतात. देव बरें करता.